भगेवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मातेवा प्रमाणे शुभवार्तान 14 वोड 27 4 बासोणी ह्या सकाळीच्या वेळार आमी नियाळ्या. फर्स्ट प्रॉमिस मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27. जेजू अशें म्हणटा. पण त्याच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो भियानाकात. आज सकाळीच्या वेळार जण एकल्यांक आमकां आमी कावच्यो नासतना अस्कस जाता आसतना खंयच्याय वायटाक बली जाता आसतना उतार म्हणटा की धैर्य घेया, हांवच तो तुमच्या सांगाता आसा. तुमी धैर्य घेया, आज कावचे नाकात, हांव तुमचो सोमी आनी सडवणदार. दुसरी बासोणी अशी आसा. जॉन चॅप्टर वर्स 33 जुवा प्रमाणे शुभवार्ता 16 वोड 30 आनी 3. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेसरें आसतलीच. ह्या संवसारांत जांफ्रो काल सोमार गेलो, आज मंगळार येयलो, फाल्यां बुधवार, परवा ब्रेस्तार, परवा शुक्रार, परवा शनवार, आयतार. बट हर एक दिसा कितें ना कितें खंत बेसराय हिराराय अस्कत आमच्या जिवितान येवनच आसा. बट जेजू क्लियरली आमकां म्हणटा की ह्या संवसारांत तुमकां खंत बेसरें आसतलीच, पूण तुमी धैर्य घेया. हांव तुमच्या सांगात आसा न्ही की त्या खातीर तुमी धैर्य घेया. उतार म्हणटा की पूण तुमी धैर्य घेया, हांवें संवसाराचें जैत व्हेलां. हांवें जैत वेल्या खातीर तुमकां जैत मेळटलें. परतून तिसरी बासोणी अशी आसा. जुवांव प्रमाणे शुभवार्ता 14 वोड 1. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 अशें म्हणटा की तुमी कणवळचे न्ही. देवाचे संपूर्ण विस्वास दवरा आनी म्हजेर विस्वास दवरा. तुमी ह्या संवसाराक कणवळ नाका. कित्याक तुमी धैर्य घेया, हांव तुमच्या सांगाता आसा. चवथी बासोणी आमकां अशें म्हणटा. प्रत्येक आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भिया नाकात कित्याक हांव तुमच्या सवे आसा. घाबर नाकात कित्याक हांव तुमचो देव. हांव तुमकां घटाय दिता, हांव तुमकां मजत दिता. म्हज्या उजव्या हातान तुमकां हांव सांबाळटा. तुमी भिया नाकात कित्याक हर एक दिसा ह्या संवसारांत आज कश्टावर कश्ट आसा.
जाल्यार हांव तुमचो सोमी तुमच्या सांगाता आसा. म्हणजे मग न्हू हे 4 बसवण्यो भोव अपुरबायन हे सकाळीच्या वेळा आमी नियाळ. फर्स्ट प्रॉमिस आसा मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 आज वाचीचे आमी. दुसरी बसवणी जावन आसा जॉन चॅप्टर वर्स 33. तिसरी बसवणी जावन आसा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. चौथी बसवणी जावन आसा आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 10. त्या तरी सगळे देवाचे उतार निर्गमनांत 15 वळ 2 म्हज्या सांगाता वडा तळ्या म्हणया. सर्वेस्पर म्हजे बोळ आनी म्हजे गायन. सर्वेस्पर म्हजे बोळ आनी म्हजे गायन. सगळे सांगाता म्हणया की एक उतार म्हज्या मोगाचे न्हू. आज आमकां सुटकाला पयले 4 बसवणी तुमी आयकले. आज सोम्याक आमी अर्घा दिवया. त्या देवा बापा आमी अर्घा दिवया स्तुती करया. मोयशेचे कीर्तन अपूर्वायेचे जावन आसा. सगळे आमी उत्साहान म्हणटा आसतना परतून आमकां धैर्य मेळटा, घटाय मेळटा. कितें नॅगेटिव्ह आमच्या मतींत आसा देवाच्या उतराद्वारे सगळे पयस वचूं दी. शांती समाधान आमकां प्राप्त जावं दी. दैवीक सकत आमकां परतून वेंग मारूं दी म्हणून सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणया. सर्वेस्पर म्हजे बोळ आनी म्हजे गायन. सर्वेस्पर म्हजे बोळ आनी म्हजे गायन. तो जालो म्हजी सडवण. तो जालो म्हजी तो सडवण. जालो म्हजी सडवण. तो जालो म्हजी सडवण. हर एक वर्ड्स आमी क्लेम करूंक जाय. हर एक वर्ड्स आमी क्लेम करूंक जाय. तो जालो म्हजी सडवण. देवसारा तुका अधिकार ना. कन्फ्युजनाच्या आत्म्या अधिकार ना. कंगाल करच्या आत्म्या तुका अधिकार ना. म्हाका स्वतंच्या आत्म्या तुका अधिकार ना. म्हाका आज अस्गत करच्या आत्म्या तुका अधिकार ना. म्हजी मायंड डिस्टर्ब करच्या आत्म्या तुका अधिकार ना. उतार म्हणटा पळया सर्वेस्पर म्हजे बोळ म्हजे गायन. तो जालो म्हजी सडवण. तो जालो म्हजी सडवण. देवच म्हजी सडवण. तू देवच म्हणटा तूं भिया नाका घाबर नाका. हांव तुजो देव म्हज्या उजव्या हातान तुका झोकाल धरता. तो देव आज सोडटा गी सांडटा गी. सगळ्या भासवणीच्या बुकाय सकाळीच्या वेळा म्हज्या मोगाचेर देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवर वायटा पाटकन आज देवसराच्या सगळ्या सक्त्याक आमी सांगूंक जाय तुका अधिकार ना म्हज्या जिवितांत. कित्याक म्हज्या सोम्यान सगळे अधिकार घेतला आनी हांव म्हज्या सोम्याचो. हांव म्हज्या सोम्याचो. देवसर तुका पदवी ना. आनी एक आमी क्लेम करूंक जाय. म्हज्या मोगाचेर न्हू प्रत्येक तरान एका भावान ताणें दिल्लें टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. सुमार 20 lakhs एका सुवातेर इन्वेस्टमेंट केलें. लास्ट कळ्ळें की ते फ्रॉड म्हणून ताका फसयलें म्हणून. आनी ताणें चिंतलें की दुसरी वाट म्हाका ना. कित्याक म्हळ्यार हे कश्टाचे म्हजे पयशे कित्याक आनी घरांत व्हडले समस्या जाता. आनी ताणें निर्धार केलो की हांव सुसायड करता म्हणून. आनी ताचे कडेन पुरो शुगराचे टॅबलेट्स आसले. इतले शुगराचे टॅबलेट्स आसले. म्हज्या मोगाचे न्हू शुगराचे टॅबलेट्स राती घेवन न्हिदा जे म्हण चिंता आसतना सडनली तो दार बंद करून भितर आसता आसतना सडनली तुवें दार मारूंक सुरू केलें. दार उक्तें करूं ना. लास्ट भुरग्यान एकच म्हणलें की डाडा तूं म्हाका जाय. कित्याक म्हणलें कित्याक कशें म्हणलें कांयच कळीत ना. भुरगे म्हज्या मोगाचे न्हू 8 वर्साचे भुरगे चेडू भुरगे. आनी एकच उतार ह्या भुरग्यान सांगली डाडा तूं म्हाका जाय. पळया देवाचो आत्मा कसो काम करता. कित्याक हे होल फॅमिली म्हज्या मोगाचे न्हू सांजेर भक्तीपणान मागणें करतात. मात्र न्ही की बायबल घरांत सांगात वाचतात. मात्र न्ही की हे देवबिरांतेचे कुटाम डॅडा अस्कस जालो बापय अस्कस जालो. पळया म्हज्या मोगाचे देवाचो आत्मा त्या घरांत काम करतलो. हांचे भितर काम करतलो. ह्या 9 वर्साच्या भुरग्याच्या जिवितांत देवाच्या आत्म्यान काम केलें. आनी सडनली भुरगे म्हणूंक लागले डाडा तूं म्हाका जाय. डाडा तूं म्हाका जाय. ह्या बापायच्या हातांत ती गुळयो क्विकली ताणें एका सायडीक दवरली आनी दोळ्यांतल्या दुकां गळोवंक सुरू जाली. कित्याक ह्या दुयेंचो आवाज तेज्या काळजाक येवंक लागलो. न्हय मोती काळजाक. मोत देवसरान ही चंचल केली. मोत देवसरान डिस्टर्ब केली. मोत देवसरान प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेर कन्फ्यूज करून घाली. जाल्यार देवाच्या आत्म्यान ह्या भुरग्या थ्रू ह्या बापायचे काळीज उक्ते करिली. ह्या भुरग्याचो एक वायस म्हज्या मोगाचेर ह्या बापायच्या काळजा भितर रिगले आनी बापायचे काळीज बदलोवंक सुरू जालें. म्हज्या मोगाचेर बापायन खेळ काडली. भुरगे आयले पटलून धन बापायक रडोवंक लागले. कित्याक कांयच कळीत कोणाक कळीत ना. बट ओन्ली बापायक कळयता. ओन्ली बापायक कळयता. म्हज्या मोगाचेर आमी चिंतल्या बरी आमचो देव नाहीच न्ही. आमी जायते चिंतयेत. ह्या भावान दिले टेस्टिमनी ब्रदर 20 लाख गेला रे ओडना. म्हजो आत्मा वाचलो.
म्हजो आत्मो कित्याक देवान म्हज्या दुयेंतवरी म्हाका जाग येयले कित्याक हांव मागणेचो हांव मागणें करता हर एक सकाळी दनपार हांव मागणें आयकता मागणें करता आनी म्हजे बायल भुरगीं सगळीं मागण्यांत आसा आमी बट आकंताच्या वेळा कश्टाच्या वेळा सांपडच्या वेळा देवस्थानां म्हज्या आत्म्या हात लावच्या वेळा देवाच्या आत्म्यान म्हाका जागयले देवाच्या आत्म्यान म्हाका सुसयले देवाचो आत्मो म्हजे भितर काम करूंक लागलो वय म्हज्या मोगाळचें आज आमकांय तस्सो देव ताच्या आत्म्याद्वारे वयर उबारतलो ताच्या आत्म्यान भरतलो तुमी चिंतिना हांव कन्फ्यूज जाता आसा ना देवाचो बळवो आत्मो तुजे भितर आसा आनी तो म्हणटकीर दादा तूं म्हाका जाय तशें करूंक साध्य ना प्रत्येक तरा बायल म्हणटाले गे प्रत्येक पळय जोसेफ तूं म्हाका जाय जोसेफ मेरी तूं म्हाका जाय म्हज्या मोगाळचें आज तस्सो देवाचो आत्मो तुमच्या उलो दी तुम्ही चलता आसतना एक वायस हीच ती वाट म्हणजे मग हर एक देवाचो ताळो आयकूंक जाय देवाचो ताळो हांव केदार येवकरिस्त वरान बरो बसच्या वेळा हांवें थोड्या फावटी देवाचो ताळो आयकता मात्र न्ही म्हज्या मोगाळचें म्हज्या तळान तुका कळटा येवकरिस्त मग केदाळा बसता हांव हर एक टायम रडटा कित्याक म्हळ्यार म्हाका इतलें म्हज्या काळजान बघता की खरोच जिवन आमच्या मुखार आसा न्ही म्हज्या मोगाळचें घेवया उतार परतुनेपडी निर्गमनान आमी स्वर 15 ओळ 2 3 4 आमी सगळे उसान म्हणया एक्सोडस चॅप्टर 15 वर्स 2 म्हणया आमी सर्वेस पर म्हजे बोळ आनी म्हजे गायन सर्वेस पर म्हजे बोळ आनी म्हजे तो जालो म्हजी सडवण तो जालो म्हजी तो जालो म्हजी सडवण तो जालो म्हजी तो म्हजो देव ताका वाकंटा तो म्हजो देव ताका वाकंटा म्हज्या पुर्वजाचो देव तो म्हज्या पुर्वजाचो देव तो ताची वडवीक हांव गायता सर्वेस पर एक झुजारी सर्वेस पर एक झुजारी आयचे जातून झुजोंक वचनाका परतून म्हणया सर्वेस पर एक झुजारी सर्वेस पर ताचें नांव सर्वेस पर ताचें नांव फारवेचे रथ ताणें आनी फारवेचे रथ आनी ताची पौजा फारवेचे रथ आनी ताचे पौजा फारवेचे रथ आनी ताची पौजा फारवेचे रथ आनी ताचे उडयल्यात ताणें तांबड्या दर्यांत उडयल्यात ताणें तांबड्या दर्यांत उडयल्यात ताणें दर्यांत उडयल्यात ताणें दर्यांत ताचे श्रेष्ठ झुजारी ताचे श्रेष्ठ झुजारी बुडले तांबडे दर्यांत बुडले तांबडे ताचे दर्यांत श्रेष्ठ झुजारी ताचे श्रेष्ठ झुजारी बुडले तांबडे दर्यांत बुडले तांबडे दर्यांत गुंड दर्यांत गुंड दर्यांत ते नापैस जाले ते नापैस झाले गुंड दर्यांत गुंड दर्यांत ते नापैस जाले ते नापैस झाले फातरा बरी फातरा बरी ते पाताळाक देवले ते पाताळाक देवले ते पाताळाक देवले ते पाताळाक देवले उजवो हात सर्वेस्परा उजवो हात सर्वेस्परा तुझो उजवो हात सर्वेस्परा तुझो उजवो हात सर्वेस्परा तुझो उजवो हात सर्वेस्परा तुझो उजवो हात सर्वेस्परा पदवेन खरेंच महिमेवंत पदवेन खरेंच महिमे पदवेन खरेंच महिमेवंत पदवेन खरेंच महिमे तुझो उजवो हात सर्वेस्परा तुझो उजवो हात सर्वेस्परा दुश्मनाची फोड करता दुश्मनाची पोड करता दुश्मनाची फोड करता दुश्मनाची पोड दुश्मनाची फोड करता दुश्मनाची पोड करता इकडे सकाळीच्या वेळार आमच्या दोळ्या आमी धांपया सकाळीचे आमचो आत्मो आमची चिंतना आमचे कुडीचे सर्विश्वे त्या सुमेशच्या हातान समर्पित कर माग्या वेळा प्रत्येक असो पवित्र आत्मो आज आमकां चलोवन व्हरू दी त्या सुम्या संग्या तुज्या हातान म्हजो जीव प्राण आज हांव तुका समर्पिता सुम्या तूं म्हाका चलोवन व्हर म्हज्या मोगाचेर कोणी आयशियोत आसात तुमच्या कुटुंबादारा मागून आसात ह्या वेळा तांकां सरेंडर कर ह्या वेळा प्रत्येक कोणी आज टेस्टाक वता आज सरेंडर करा कोणाची आज एन्जॉयग्राम करूंक आसा कोणाची ओपन हार्ट सर्जरी करूंक आसा कोणाकी गँग्रीन जाल्यार ऑपरेशन आसा खंयच्यार जे टेस्ट आसा सगळे सकाळचे सरेंडर करा आज पयले इंटरव्यूक वेते आसय जावं फुरो तुजो बिजनेस नवो बिजनेस उक्ते करचेर आसय पारगांवांत वेचेर आसय सगळे सुमेचे ते सरेंडर करा सकाळीच्या वेळा देव तुमकां चलोवन व्हरतलो आनी देव म्हणटालो पुता ती वाट न्ही हीच ती वाट हाचेर चल तूं कन्फ्यूज जावचो न्ही आज बळवोन देवाच्या हातान आमचो आत्मो आमी दिता आमची चिंताप आमी दिता आमचे कुडीचे विश्वे आमी दिता जाल्यार बळवोन देव ताच्या वाटेर तुका चलयतलो कोणती वाट जेजूचो वाट सत आनी जिवीत त्या सुमेच्या वाटेर सर्गीचो बापा चलो तुका आनी म्हाका आदार दितलो एक घडी म्हज्या मोगाचेर
आमच्या दोळ्या दांप्या आणि सगळे सांगाता म्हणून त्या सोम्या अर्घा देऊन आज आमचे काळीस आमच्या मौन आमचे जीवित सोम्याच्या ते समर्पित कर विश्वासान म्हणूया. तुझ्याच हातान जीव प्राण म्हजो तूच म्हजो आसरो जीवित म्हजें तुजें श्रवांतर मारियर मक्रांतला कोरबा शंकर मारियर मक्रांतला कोरबा शंकर मारियर मक्रांतला सर्गींच्या मगाळ बापा या सकाळीच्या वेळा तुका आम्ही अर्घा दिता बापा. बापा तू विस्मासी दयाळ आणि काकुदा जाऊन साई बापा सासनिक मोगान तू आमचो मोग करता साई बापा. मोगाळा बापा तुका आम्ही अर्घा दिता असताना सुम्या जेजू तुझ्या अमोलिक रक्तान तू आमकां दुनिताळ करता आसाय. तुझ्या मगेवत रक्तान तू आमकां सुख आणि सर्वण लाभयता आसाय. त्या तुका आम्ही अर्घा दिता वाकडटा दिनवासता सुम्या जेजू उजवण तरा काकू तरा पवित्र आत्म्या तुझ संग चलोन व्हरताय. पवित्र आत्म्या तुझ्या ध्यानान तू आमकां भरताय. पवित्र आत्म्या तू आमचो शरोती जावन आसाय. आमकां चलोन व्हर तुझ्या ध्यानान तुझ्या फळान भर म्हणून तुका आमी उलो मारताय वळा. तुझे विणे नाशांती बरवसो जेजू तू मोगजीवो येसू म्या वैसम्या तुझ्या आत्म्यान आज आमकां भर सुम्या जेजू. तुझ्या अमोलिक रक्तान आज आमकां नितळ कर सुम्या. सगळ्या वाईटांतून आमकां निवार देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेतान आज आमकां सुटका आनी सर्व प्राप्त कर जेजू. जण एकले ह्या लायनीन आसले आयची कितली बाबडी तुझे उतार आयकता सुम्या तांची काळसां मोना बंदकाणीता सुटकाला पळय आणि प्रत्येक बळवंत हात्यार तू तांकां कर आशीर्वादीत कर बेसो मनी पळय सगळ्या बंदरांना सोडय बापा. बापा सर्गीच्या आत्म्याक आज आमचे दाळ संपूर्ण आमकां सुटका आनी सर्व प्राप्त कर म्हणून तुझ्याले परतून मागता. हालेलुया हालेलुया. सकाळच्या जण एकले त्या बापा पुता पवित्र आत्म्या अर्घा दिया. तुमच्या समस्या समर्पित कर ताका अर्घा दिया. तुमचे कष्ट सगळे इरार बेजार आहे तुमच्या दोळ्यांतले दुखा गळेची दुखा प्रत्येक तरान त्या सर्गीच्या बापाच्या हातात समर्पित कर. ताका आमी अर्घा दिया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिरमस्या. आमचो देव विस्वासी आनी दयाळ आनी मोगाळ जावन आसाय. तो ताच्या भुरग्यांक राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. सगळ्या बंदकाणींत तो आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता. इस्ती वाटाचे चलो वसपुता म्हणून आज तुका ताळो आयकतलो. एक ताळो आयकतलो राईट वाट सर्गीचो देव बाप जेजू क्रिस्त मुखांत पवित्र उदेशी आमकां उगडापण करतलो. आमकां उगडापण करतलो. आमकां उगडापण करतलो. बापा आमी सांपडानशे आमकां राखून व्हर बापा. आमी कश्टा वळख जायनाशे आमकां चलोवन व्हर बापा. बापा खंयच्याय बंदकाणींत आमी पडानाशे आमकां राखून व्हर बापा. मोगाळ बापा तूं विस्वासी. मोगाळ बापा तूं विस्वासी. मोगाळ बापा तूं विस्वासी. आयचो दीस चलोवन व्हरूंक आमकां घटाय जाय बळ जाय सगत जाय आनी तुजो आदार जाय. हे सगळें तूंच करूंक शकताय बापा. बापा आज सांपडानाशे तूं आमकां चलोवन व्हर बापा. बापा सगळ्या वाटेर तूं आमकां राखून व्हर बापा. आमचे पैण आयचे दिसाचे कश्टाचे जावन आसा बापा. जाणारी हे सगळें तुजे द्वारे साध्य जावन आसा बापा. बापा तुजे साध्य जावन आसा बापा. आज मागता पवित्र उदेशी जेजू क्रिस्ताच्या दैवीक नामान बापा सगळी गरजो आमी तुज्या मुखार सकाळच्या उबारता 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 उबारता. मानून घे बापा. ह्या लायनीन आसा जण एकल्याचे सगळ्या संवसाराचे कश्टातलांचे दोळ्यांतली दुकां गळयताल्यांचे आज नदर लाय बापा. निर्माता बापा. एक घडी त्या सुम्याचो ताळो आमी आयकलो. बापा तूं मोगाळ. बापा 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 तूं मोगाळ जावन आसाय. तूं काकुदा जावन आसाय. उलय बापा आमचे लागीं. उलय बापा उलय उलय. आज तुमच्या तळांत ते तुका गळटा आसात तुमच्या मोगाच्या कश्टावे कश्ट आज तुमकां आसा. तूं मोगाळ बाप. तूं इस्रायल परचेक सोडूना. एकच ताळ्यान आवाजान इस्रायल परचे कुमकेक मोयशेक धाडला जाला. तो बाप आज आपल्या दुताक तुमच्या कुमकेक तुमच्या मजतेक धाडटलो. तो सर्गीचो बाप आज विशेष दिन आपल्या दुताक
तुझ्या मजती धाडटलो, तुझ्या मजती धाडटलो. प्रत्येक त्या कार्नेलाच्या जिवितांत आयलो तसो देवाचो दूत म्हणालो कार्नेल कार्नेल कार्नेल. आज तसो देवाचो दूत उलोवपान म्हणटालो की स्वीडन स्वीडन. आज देव तुझी मागणी आयकते आसा. त्या तरी सगळे आमची गरजो सकाळच्या वेळा त्या सर्गीच्या बापाच्या हातांत समर्पिया. म्हज्या मोगाच्यान उतार आमकां अशें म्हणटा की इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 9:9 वोड 1 आमी वाचया. आयसाय चॅप्टर 49 वर्ड्स 1 आमकां म्हणटा की कित्याक आमी आमची आस्त न्ही देवान तुका स्पेशली विसरून काडला. कित्याक म्हण कळीत ना. जावफ्रो तरणाट्यान तुमकां याजक जावफ्रो, एक शिश्ट धर्मयणी जावफ्रो, एक कुटाम चलोवन व्हरूंक जावफ्रो, म्हणजे समाज चलोवन व्हरूंक जावफ्रो. जुजे जिवितांत जुजेन केदीस चिंतून आगे तो इजिप्टाचो कारबारी जातलो म्हणून, त्याचो तो गांव चलोवन व्हरूंक तो योग्य जातलो म्हणून ताणें चिंतूंकूच ना. जावफ्रो ताका सपनां पडली. त्या सपनाच्या पातया लागीं ना गी आमकां कळीत ना. ते सगळे पळयणारी ताणें चिंतूं ना. ताका बंद्यांत घालो आनी कितें केलो, जैलांत दवरलो, ताका कैद्या बरी दवरलो, कैद्या बरी. तोच जावन आगी एक इजिप्टाचो कारबारी. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या दाळारी आमची चिंतना वेगळी, देवा चिंतना सगळी वेगळी. हांव एक तुमकां टेस्टमनी दवरता परतून. हांवें कन्वेन्शनाक गेल्ल्या वेळार एका आपल्या उत्तर प्रदेशच्या आवयक घेवन ह्या कन्वेन्शनाक आयले. आनी भयण म्हणा लागले की ब्रदर हांव सो एंड सो गांवांत आसा, पारगांवांत आसा. म्हज्या मम्मी खातीर हांव ह्या सुवातेर आयला, म्हज्या मम्मी खातीर ह्या सुवातेर आयला. एक 3 मिनटां तुवें तिका मेळाची, 3 मिनटां. कित्याक ते कितेंय उलोवंक आसा आयला. आनी म्हज्या मोगाच्यान येस ह्या भयणी कडेन बसलो आनी उलोवंक सुरू केलें. उलयतना म्हणा लागले की ब्रदर म्हाका सो एंड सो दुवो आसात आनी मात्र न्ही की सगळीं बरेंकन पळयतात. तांचे काजार जाले, आतां ती सगळीं तांच्या तांच्या वाट्यार आसा, ताका सगळे वांटे कन्न दिले. बट हे दुव आसा हाका इल्लोसो वांटो दिलो आनी आमी ताका तितले मान या तितल्या बऱ्या हितू दवरूं ना, चड शिकापी आमी दिवं ना. कित्याक म्हणल्यार हे म्हजे स्वंत धूव न्ही, पसके. ब्रदर आज देवान ताका खंय ऊस उबारला म्हणल्यार चिंतुकी जायना. ते बऱ्या कंट्र्यांत आसा, बऱ्या कामार आसा, ताका एक आजार जाले, ताका मेळ्ळो गो एक पारगांव आसूं आनी इतलो अपुर्बेचो मनीस की आनी काजार जाले. ती सांगात रावली मात्र न्ही की त्या गांवांत ताका व्हेलें, थंय तो अनेक गांवांत गेली. आज मुसल्या हुद्द्यार ह्या म्हज्या दुयेक दवरला. हे म्हजे पसके तूं ब्रदर, आज सगळे म्हजे हे तूं म्हजे पळोवन आसा. वॉटवर कितें जाय कितें नाका सगळें तें पळोवन आसा. हांवें चिंतूंक ना, हांवें चिंतूंक ना. प्रत्येक आयका इकडे इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 9:9 वोड 1 आमकां उतार अशें म्हणटा की द्वीपानो म्हजे आयकून घेया, म्हजे आयकून घेया, पयशिल्ल्या पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत म्हाका चिंत दिया. हांव जल्मचे हांव जल्मच्या आदी सर्वेस्परान जल्मच्या आदी सर्वेस्परान म्हाका सर्वेस्परान म्हाका आपयला. उडास्तवरा आज तो अमेरिका पावच जाला, देवाचे निर्मोणे आसा. जावफ्राज इंडियांत रावच जाला, देवाचे निर्मोणे आसा. तूं कॅनडा पावच जाला, देवाचे निर्मोण आसा. तूं चिंते नाका म्हज्या हातान हांवें वायट करून घेतला म्हूण चिंते नाका. शे हांव एक फुलीश मनीस, हांव एक आज कांयच नातलो मनीस. आज म्हज्या जिवितांत सगळें फ्लॉप हे जाय म्हूण हांवें करून घेतला ना. म्हज्या मोगाचेर थंय तावन देवाक तुका वयर उबारूंक साध्य आसा. उतार म्हणटा परतून आयका इकडे परतून. आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 1 इकडे आयका. द्वीपानो म्हजे आयकून घेया, पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दिया. हांव जल्मच्या आदी सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हज्या मोगाचेर एक याजकाचें स्थान आज याजका मेळ्ळा. देवान तांकां आपोवणें दिला. हर एकला तांच्या बेसा प्रमाणे देवान तांकां विसरून काडला. तशेंच तांच्या रितीर देवान ताका हुद्दो दिला. जावफ्रो 6, 7, 1 वर्स 4 वर्सां तूं इंडियांत रावलय. म्हज्या मोगाचेर एक दीस खंयच्या गांवचो कारबारी जावं की देवाक शांती आसा. पळया प्रत्येक जुजे कितले जैलांत आसलो
ताणें चिंतलां की एक पोटी म्हाका धाडल्यार पुरो म्हज्या बापाय सांगता इल्लेशे भाकरी खावन रावता म्हूण चिंतला जावं पुरो ताणें एक भाकरी एटलिस्ट म्हज्या बापाय सांगता आपूण रावता दुसरें कांयच ना म्हाका एक पुडें घालता तो धाडल्यार पुरो म्हज्या मोगाचें न्हू देवाची मांडवळ परतून बापाय लागीं वचून भाकरी खावची न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू संवसाराच्या जण एकल्या लोकांक भाकरी दिवचे एक वर्ते हुद्दो हांव तुका दिता जुजे जण एकला मुकल्या 100 वर्सां प्रत्येक पीक आसतलें तशेंच मुकली वर्सां करग्याची आसल्या वेळार जण एकल्याच्या पोटाची भूक थांबयतलो एक वर्तो मनीस तूं जातलो आज बाबा भयण्यानो जावं फुडें हुद्द्यार तुमी आसा जावं फुडें कंपनीचे मालीक कित्या लोकांच्या पोटाची भूक थांबोवची एक विसून काडली देवाची मनशां तुमी जावन आसा आमची मांडावळ न्ही म्हज्या मोगाचें नाहीच न्ही अरे एक देवाची मांडावळ जावं आसा परतून मुखार मुंदरुनी म्हजे आवयच्या कुसव्यान म्हज्या आवयच्या कुसव्यान थांबून म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलाय तुवें म्हज्या नांवान म्हजें नांव कितें म्हण तुका कळीत आसा आज प्रकाश तूं कोण म्हण म्हाका कळीत आसा आज तूं कितें करनासलें तें म्हाका कळीत आसा तुजें अंतस्करण हांवें पळयलां Psalm 139 वर्स 1 and 2 3 तूं उठताय बसताय खंय वता सगळें म्हाका कळीत आसा परतून वाचचें आमी Jeremiah chapter 1 verse 5 तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी तुका वळखातें आसा आनी तुज्या विशयान म्हाका कळीत आसा परतून म्हणटा की पळय Galatians chapter 1 verse 15 गलातकाराच्या पत्रांत 21:15 आमकां आपुरबायेचे उतार अशें म्हणटा की पूण हांव जल्मोचे आदींच हांव जल्मोच्या आदींच देवान आपले दयेन म्हाका विंगड केलो देवान आपल्या दयेन म्हाका विंगड केलो आनी ताचे साखरेक आपयलो आनी ताच्या साखरेक आपयला ताच्या साखरेक हे वर्ड्स उडासवरा हे उतार बरोवन घ्या कित्याक म्हणल्यार हांव रसच्या आदींच देवान म्हाका विसरून काडला आज कितें सोलवालें हांव जीव काण घेता हांव सोंड डावता हांव तशें करता नाही म्हज्या मोगाचें न्हू रसल्या देवाचेर वंदवून रावया एक घडी आमी रसल्या देवाचेर बसा एक अर्दो घंटो सम्या उलय म्हजे लागीं उलय एक घडी फोन सायडीक दवर स्विच ऑफ करया सम्या अर्दो घंटो तूं म्हजे कडेन उलय म्हजे लागीं कितें म्हाका कन्फ्यूज आसा मुकली वाट म्हाका कळीत ना कितें म्हण कळीत ना खंय वेचे खंय येचे बिजनेस करचे कन्फ्यूज कितलोय लोक कन्फ्यूज आसा ह्या दिसांनी कितलोय लोक बसा अर्दो वर नाल्यार वसा इगर्जे स्विच ऑफ करा मोबायल अर्दो घंटो बसा ते इगर्जेन सम्या म्हाका खबर नाका म्हाका बसा देव उलयता परतून ह्या म्हज्या मोगाचें न्हू Psalm chapter 71 verse 6 अशें म्हणटा किर्तनांत 27:1 वर्स 6 आमकां उतार अशें म्हणटा की जल्मात हांव हांव तुजेर पातयेवन आयला आवयच्या गर्भांत हांव तूं म्हजो राखणार हे उतार आमी सदां म्हणूंक जाय जल्मात हांव तुजेर पातयेवन आयला जल्मात आमी देवाचेर पातयेल्यार मात्र हे उतार म्हणूंक जाय कित्याक तूं म्हजो राखणा जल्मात हांव नाजाल्यार आतां म्हणा जल्मात हांव सम्या हांव तुजेर पातयेवन आयला चुकला जाल्यारय तुजेर पातयेणी आसा म्हाका जेजू तुवेंच म्हाका सोडयचें तुवेंच म्हाका वाट दाखयची तुवेंच म्हाका राखून व्हरचें परतून म्हणटा पळय म्हज्या मोगाचें न्हू Isaiah chapter 49 verse 5 आमकां उतार अशें म्हणटा की पूण आतां सर्वेस्पर उलयता जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक इस्राएल परजेक ताचे पसत एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत आकार परतून वाचे सगळे सेंटेन्स परतून वाचे सुटायन वाच्या पूण आतां सर्वेस्पर उलयला जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक इस्राएल परजेक ताचे पसत एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हजे आवयच्या कुसव्यांत आकारलो आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या कासारा जिवितांत म्हज्या मोगाचें न्हू आज तुज्या बायलेक आदार दिवंक तुज्या घोवाक आदार दिवंक तुज्या आवयच्या कुसव्यान तुका देवान विसरून काडला हे आकारला हे सगळी देवाची मांडवळ परतून म्हणटा ही सगळी देवाची मांडवळ त्या खातीर आमी कसला जावं फुरो माते भितर पडची ना कित्याक थंय देव आमकां उखालतालो आज विस्वास दवरया
पातयेणी दवरया परतून आमकां म्हणटा की म्हज्या मोगाचें न्हू आयसाय चॅप्टर 44 वर्स 2 आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्परान तुका रचला, सर्वेस्परांत तुका रचला, आवयच्या गर्भांत तुका सर्वेस्परांत तुका आकारला, रचला, आवयच्या गर्भांत तुका सर्वेस्परांत तुका आकारला, रचला, आवयच्या गर्भांत तुका आवयच्या आकारला, गर्भांत तुका आकारला आणि तो तुका आधार दिता. आणि तो तुका आधार दिता. बरें कन्न ही सो वर्ड ऑफ गॉड बरें कन्न मोतीन दवरया आनी सो वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा एंडा घालतात हांव ही सो वर्ड ऑफ गॉड बरें कर बरें म्हज्या मोगाचें न्हू हे प्रॉमीस क्लेम करा, प्रॉमीस क्लेम करा आनी प्रॉमीस क्लेम करता आसतना आमकां धैर्य बोळ सकत मेळटलें. देव सरांक आमच्या जिवितान इडे आसचें ना. एकडे आमचे दोळे आमचे दांपया आनी मागया मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. तूं विस्वास आनी दयाळ आनी काकूदा जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय, तुज्या भुरग्यांक तूं राखून व्हरताय, सांबाळून व्हरताय. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांचे तूं दाय दाखोवन आसाय. मोगाळा बापा आज बापा तुझे उतार आमी आयकला, तुजे भासोणेचे उतराद्वारे आमकां धैर्य बोळ सकत कृपा मेळोन आसा. बापा मोयशे कशे तुवें विसरून काडलाय, कशे त्या सुवातेर दगदोणी आसली, सगळ्या चरक्या भुरग्या गोमटी चिडून जिवीशी मारीचे असते, ह्या उदकांत उडयचे असते. मोयशेक विंगड रितीन तुवें विसरून काडले. कित्याक सगळे इस्रायल परचेक सडवण सुटका त्या गांवांत हाडूंक मोयशेक तुवें नेमक केलंय. मोगाळा बापा आज म्हज्या जिवितांत तुजे विशीं वर्ती मांडावळ आसा. बापा हे मांडावळ्या खातीर अर्घ दिता आसतना हो दीस न्हू म्हाका आदार बोळ कृपा सकत लाभय म्हणून तुका हांव अर्घ दिता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. डिसेंबराचे 6 आनी 7 तारखेर आ लेडी ऑफ डोलर्स चर्च विटला ह्या सुवातेर दुखी सायबिणीची फिरगस विटला हांगासर डिसेंबराच्या 6 वेळ अशें जावन आसा. डिसेंबराच्या 6 तारखेर वेळ अशी आसा 2 वरांतावन सांजेर 7 वरां पर्यंत आनी डिसेंबराच्या 7 तारखेर वेळ सकाळी 9 वरांतावन 1 वरां पर्यंत आसतले. डिसेंबराच्या 14 तारखेर आर्च डायस ऑफ बॉम्बेन कोंकणी विशेष कोंकणी रॅली आसा, विशेष कोंकणी कन्वेन्शन आसा. हे आसतले सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मरोल हांगासर. वेळ अशें जावन आसा 2 वरांतावन सांजेर 5 वरां पर्यंत. ह्या सर मांडवळी खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण बेंगलोरतून आपल्या पुताची टेस्टामनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा की आपल्या पुताक फाटल्या 3 दिसांतून हाय फिवर आसले, कितले वाकात केला रे रावानातले. एका दिसा ब्लड चॅकअप करतना ताच्या पुताक डेंग्यू म्हणून कळी जाले. तेन्ना तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तें दिलें वर्ड ऑफ गॉड तांच्या कुटुंबा समेत ती रिपीट करनासली आनी दनपराच्या आराधना वेळा भक्तीपणान मागून आली. आतां तिजो पूत हुशार जाला आनी आतां घरा येवन पावला म्हूण संतोश पावता. हे देवडा जाप केला धन्यदेवाक ती काळजातून अर्घ दिता. अर्घान तुका सुम्या जेजू होगला, तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या कजिनाची टेस्टामनी दिवंक आशेता. तिच्या कजिनाक हाय शुगर आसली आनी तिजो रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या खातीर ती मागून नासली. ती सकाळीच्या निदानपाराच्या मागण्या ती कंटिन्युअसली पळोवन आसली. एका दिसा तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तें दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आतां तिचे कजिनाचो रिपोर्ट बरो आयला आनी ती तिचे शुगर ही नॉर्मलार आसा. हे देवडा जाप केल्या धन्यदेवाक ती काळजातून अर्घ दिता. अर्घान तुका सुम्या जेजू होगला, तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पतीची टेस्टामनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा की तिजो पती एक बऱ्यांतले बरे कामा पासून सोदनेर आसलो. एका दिसा तिणें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें. तें दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी 3 वरांच्या आराधना वेळा ती भक्तीपणान मागून आसली. आतां तिच्या घोवाक बऱ्यांतले बरें काम मेळ्ळां आनी सिनियर पोस्ट ताका लाभला. हे देव वर्डा जाप केल्या धन्यदेवाक ती काळजातून अर्घ दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू होगला, तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव एक आपली टेस्टामनी दिवंक आशेता. सभा तेंपातावन एक बऱ्यांतल्या बऱ्या कामाक तो आशेवन आसलो. सभार कडेन ताणें इंटरव्यू दिल्ली. कांय ताका सिलेक्ट जावन नासलो. तो दुबई एका कडेन इंटरव्यू दिल्ले. थंय तो पास जालो आनी तो सकाळीचे सांजेचे दनपाराचे मागणे तो कंटिन्युअसली पळोवन आसलो. आतां तो बऱ्यांतले बरें काम ताका फावो जाला. हे देवडा जाप केल्या धन्यदेवाक तो काळजातून अर्घ दिता. अर्घान तुका सुम्या जेजू होगला, तुका सुम्या जेजू.